देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजूचो पाटलाव करचें तितलें सुलाभ न्हय. पूण खंडीत जावन आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. देवाच्या उतरांची खरी वळख आमकां जायचे जाल्यार मात्र क्रिस्ताच्या पाटलान आमकां वसोवंक जाता या ताच्या मेटांनी आमकां चलोवंक जाता. पळया आयचे वासाप आमी शुभ वार्ता आमी जर तर नियाळ केल्यार दोळ्यांक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्यांक आड रावं नाका. कोणी तुज्या उजव्या पोल्याक तापड मारीत जाल्यार घुंवण तुजो दावो पळय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेळोय ताका व्हरूंक सोड. कोणी अधिकारी तुका बोळ करूंक 1 मैल चलूंक करी जाल्यार ताचे सांगात 2 मैलां वच. तुजे लागीं मागतेल्याक दी आनी तुजे लागीं उसने दी म्हूण मागतेल्याक पाट परती नाका. खंडीत जावन आमकां ल्हान संगती विशांत आमच्या घरांत इल्लें मीठ चड उणें जाल्यारच आमकां सोंसून व्हरूंक जायना. आमी बोंब मारता आमच्या आवयक या आमच्या बायलेक या आमच्या कोणे ते रांदलां तांकां न्हय. आनी आमी हांगा बरो हें बरो जेजूची शिकोवण इतली हें जायत गे आमकां हें पाळूंक जायत गे. खंडीत आमकां जायना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमचे थंय ना जाल्यार खंडीत हें आमकां पाळूंक जायना. पूण क्रिस्ता थंय कितें आसा सांगुल्लो तो कोण हें उतार कोणें सांगलां पळय तो कोण म्हणून पयलें तुवें जाणा जायचे. पयलें तुवें जाणा जायचें ताचें थंय कितें आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो तो आरंभ आनी अंत्य जावन आसा. तोच तुजो रचणार तो तुजो पोसणार जावन आसा. देखून हो कोण म्हूण तुवें पयलें जाणा जायचें. आज कोणायकी क्रिस्ता विशांत गोत्तू ना. क्रिस्त कोण म्हूण गोत्तू ना. ताच्या काळजाची आशा कितें ताचे उद्देश कितें सांगल्ले म्हूण तुका गोत्तू ना. म्हळ्यार देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार कालें मोग. देव काकुळटार. देव बोगसान आसो. देव नीज जावन मोगाळ तो कुरपाळ हें ताच्या भुरग्यां थंय असले स्वभाव येवंक येजे असले स्वभाव येजे जाल्यार हे क्रिस्तान आमकां दाखयल्या ताच्या जिविता मुखांत. तो ह्या संवसाराक आयलो सगळ्यांचो ताणें मोग केलो. दुस्मानाचो ताणें मोग केलो. आपणाक मारतेल्याक ताणें आपलो पोळो दिलो. ताचे वस्तूर ओडतेल्यांक ताचे वस्तूर दिले. सगळें दिलें मोगाच्या बाबतींत. हें म्हज्या खातीर ताणें हें सगळें सोंसुल्लें. आनी म्हाका सर्गीचें रास दिवं. आज जर तर हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां जाल्यार म्हजे स्वभाव अशेले जातात. क्रिस्ता थंय आसलीं सर आत्मीक आशिर्वादां ही म्हजी जातात. ताकाच 2 कोरिंथी चॅप्टर 5, 15, 16, 17 जर तर आमी नियाळ केल्यार जर तर क्रिस्ता थंय तूं एक जाताय जाल्यार क्रिस्ता थंय तूं एक जाताय जाल्यार तूं एक नवी रचना जाताय. पोरणें सगळें गेलें. पोरणें तें गलीज जिबीत सगळें गेलां. आतां सगळें नवें जालें. हें कोणाचें काम? देवाचेंच काम. क्रिस्ता जेजू मुखांत हें सगळें जालां. आनी ही सताची शुभ वार्ता परगट करूंक देवान तुका मोन्यारपण दिलां. वच ही शुभ वार्ता सांग. क्रिस्ता थंय कितें आसा? सासणाचें जिवीत आसा. क्रिस्ता थंय आमकां ससनाक जियोंक आसा. आनी देवाचे स्वभाव क्रिस्ता थंय येतात. आनी देवी हांव क्रिस्ता बरी जायचे म्हूण आशेता. आमेन.